Guys, good afternoon. Welcome back to my channel. कशे आहे तुम्ही? हांवूय बरें आहा. देवाचे कृपेन सोजमतां तुम्ही सगळीं जाणटी नेणटी भुरगीं देवा कृपेन सगळीं बरीं आसतलीं. आनी आयज युके 2:45 जालें. सकाळीं आमी आयज संडे म्हणटकूच सकाळीं आमी हांव आनी म्हजीं भुरगीं मिसाक गेल्लीं 10:30च्या वरार हॉन्सलो सेंट मार्टीन एंड मायकल चर्च. मीस बरें भाशेन आयकिलें आनी मिसासान येतरी आमी रेस्टॉरंटान सगळीं गेट टुगेदर जालीं ब्रेकफास्ट करूंक आमचो आनी थिंगा आमी मसाला टी विथ पुरी भाजी शिरा आनी मुगे धाकटे बायक लागून एक फालोडाय पिली आनी बरी खुशालकायेन आमी आमचो आयज ब्रेकफास्ट केलो फॅमिली बराबर. सकाळीं पावस आसलो बरो जायतो पावस झडला थोणाय आसली. युके वेदर केन्नाय सारकें आसना आनी पावस झडल्या उपरांत मातशें वतूय येयलें. आतांय सद्या बरें कडक वत आहा पूण थोणाय आसा. आनी ब्रेकफास्ट केल्या उपरांत आमी शॉपिंगाकूय गेलीं. शॉपिंगूय गेलें आनी आमी जेन्ना ब्रेकफास्ट केलो हांवें थोडेशे क्लिप्स काडलेले आहाय ते तुमकां हांव शेअर करतलें. ओके, तशें शॉपिंगूय केल्लें ते क्लिप्स हांव तुमकां दाखयतलें. ओके, तुमकां तर लायक जाय जाल्यार सगळ्यांक हांव मागतां प्लीज लायक subscribe, share, and don't forget to comment. Okay, guys? तर आतां हांव म्हजे जे हांवें व्हिडिओ काडल्यात वा क्लिप्स काडल्यात ते तुमकां हांव दाखयतां. दिसता वॉकलान बरें दिसता. शॉपिंग आमी सकाळीं आयज मिसा उपरांत केल्लें ते तुमकां दाखयतलें म्हणून. सो हें हांव तुमच्या मुखार म्हजें शॉपिंग दाखयतां. तर ही म्हज्या बायन एक घेयल्या एक पॅन्ट. ओके, ही दुसरी एक मुगे पॅन्ट हांवें म्हाका घेयल्या. कशी आहा मातशी लांब आहा. नो वरी, आय कॅन ऑल्टरेट. आतां मातशी गरमी येत म्हणटकूच मातशें समराचें शॉपिंग केलां. या आनी तुमी जाणाय घेता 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 म्हणटकूच एक वस्तूक आमी वयता खरी शॉपिंगाक पूण घेता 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 म्हणटकूच हे देवळे शॉपिंग जाता. सो ही टी शर्टां घेयल्याय आमी. केन्ना एसो घेयल्या न्हू गरमेक मातशी बऱ्या पडटा. आहा आमकोडे जायतो ना न्हू पूण शॉपिंग घेतकूच तूं शॉपां भितर पावल म्हणटकूच सगळेंच तूं पिशें जाता आनी कितें उबारपाचें कितें काडपाचें कितें घालपाचें तें कांयच कळना. हे केलां आनी मुगे कामा लागून आनी सॉक्स घेयले आनी ब्लॅक
This is very good if you wear in summertime or in winter also. हे शूज गेले आम्ही म्हाका बरे दिसले घेता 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 something nice like for you can wear for summer, isn't it? बरे दिसत comment करून सांगाय बरो दिसला or ना ते. Okay guys, एक आणि एक टी शर्ट गेला मुगे चोडवान एक बरे हा hello darling पे और एक ड्राई शैम्पू और एक डकलोसो हेड ब्रश और एक दूसरा ब्रश और एक टी शर्ट एक म्योल्डे चोडवाक समर पैंट लेगिन आणि एक मुगे ऑफ समर आणि भोवता भोवता एक पर्स अशी हांव सोदतालें सो एक पर्स घेया म्हणजे केन्नाय मिसाक जावं पार्टेक लायक आम केन्नाय वयताय तेन्ना बऱ्या पडटा. हाव यू लायक आणि ते धाकटे बायन एक आपल्याला शूज जाय म्हणपा लागले सो तेका एक शूज घेयले सो तुमकां बरो दिसलो जाल्यार प्लीज डू लायक आणि कॉमेंट माराय या सो इतलेंच जायते घेवपा दिसतालें पूण टायम मेळना तसो पावना एक एक पाय मागीर रांदपाकूय जालो म्हाका सो तेका लागून धाकलें शॉपिंग केलां बरें आनी मागीर आमी येयलीं तर गायज हें मुगे शॉपिंग आयचे दिसाचें तुमकां केशें दिसलां तें म्हाका प्लीज कॉमेंट करून सांगाय आनी कितें इम्प्रूव करूंक जाय जाल्यारूय तेंय तुमी म्हाका सांगल्यार जाता म्हाका बरें दिसतलें तुमच्या कॉमेंटा उद्देशी म्हाका जायती उर्बा येतली आनी जायतो म्हाका तुमचो मोग आनी आनी चोडोन वयर येतलो आनी दादोशी हांव जातलें ओके टील देन बाय बाय गायज मोग आसूं